भाऊन आणि बहिणो, तुमक सुमेस्तांक नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्रच्या नियळाक स्वागत. दीस आज मंगळार संध्याकाळचो 16वो हप्तो. मिका प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. आज निमाणो दीस म्हणजे आदल्या सोनवारा काल आणि आज मिका प्रवादेविशयंत आम्ही नियाळ करता. फाल्या जेरेमाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचो. त्या देखून निमाणो दीस म्हणे. अध्याय 7 वळी 14-15, 18-20. हांगासर मिका प्रवादी देवा लागीं मागणे करता. कितें मागता आयकुया. तुजी बेतकाठी घेवन तुजे पोरजेक सोरोवाक व्हर. तुज्या दायजाचो हिंडतो. पिकाळ भुंयचे मोदेकात रानांत तो एकसुरो रावता. जशें पुर्विल्या काळार तो सोरोवाक वेतालो तशें ताका आतां बाशानांत आनी गिलेयादांत सोरोवाक वचूंक दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय त्या दिसांनी तुवें केल्लीं ती विस्मितां आतां आमकां परत्यान दाखय. मिका प्रवादी, जे कितें तुवें पयलें केल्लें तें आतांय तुजे परजेतें कर. आतां तुजी परजा तुका अविश्वासी जाल्या, तुजे तावन पयस पावल्या जाल्यारय तांचेर तूं रागार जायनाका. बगार तांचेर काकुळट दाखय. जे कितें पयलें तुवें केल्लें तशेंच आतांय तुजी दयाळाय दाखय म्हूण मागता. मुखारसून तो म्हणटा, तुजे सारको देव कोण आसा? तुज्या दायजांत वांचून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय आनी ताची फातकां तूं बक्षिताय. तूं सदां काळ राग धरिनाय. बगार काकुळट दाखोवच्यांत संतोसताय. देखून परतून आमची काकुळट कर. आमचे गुन्यांव पांयांतळा मस्ती. सगळीं आमची पातकां दर्याचे गुंडायेंत उडय. पूर्वीं आमच्या पुर्वजांक सोपोत दिल्लोय ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुजे विश्वासीपण आनी अब्रामाक तुजी काकुळट दाखय. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भाऊन आनी भयणीनो, फातकांत बुडोवन आशिल्ल्या इस्रायल परजेक मिका प्रवादी देवाचें बोगसाणें कळीत करता. तुमचो देव सदां काळ राग धरिना. ताका एक पोटी राग येवंक पुरो, पूण तो बांदून दवरचो राग न्हय. बगार काकुळट दाखोवच्यांत तो संतोसता. आमचे गुन्यांव पांयांतळा मस्तिता आनी आमची पातकां दर्याचे गुंडायेंत उडयता. असलो देव म्हूण इस्रायल परजेक सांगता. सदां काळ
राग बांधून दवरिना, राग बरें न्ही मोगाळ भोवन आनी बडिनो, ते चड काळ लांब दवरचो, चड काळ राग दवरचो बरें न्ही. रागार जाया पूण पातकाक इडें दिनाका म्हूण देवाचें उतरच म्हणटा. मात्र न्ही आमची पातकां दर्याचे गुंडायेंत उडोवचो. दर्याची गुंडाई कितली म्हूण कळीत ना म्हणटात. तर तसल्या गुंडायेक आमची पातकां गुणयेन घालून उडयलीं जाल्यार ती पाटी हाडची बरी आत की नात. एक जोक म्हाका उडास येता. कितें म्हळ्यार आमचो देव आमची पातकां एका गुणयेन घालून दर्यार उडोवन बिचार म्हणजे दर्याच्या देगेर एक बोर्ड घालता की हांगा मासली धरचें आडवरलां म्हूण. म्हणजे एक पोटी बोगसल्लीं पातकां ताचो परत्यान उगडास काडूंक ना. पातकां दर्यांत उडोवन देगेर बोर्ड घालता सांगून हांगसर मासली धरचें आडवरलां. असलो आमचो देव. आनी इस्रायल परजेक मिका प्रवादी देवाची काकुळत देवाचें बोगसाणें उगडापें करता. आनी होच विशय आयच्या किर्तनांत आमकां वाचूंक मेळटा. किर्तन 84 वा 85, 2-4, 5-6, 7-8. तुजे परजेचे गुण्याव तुवें बोगशिले, तिच्या सकड पातकांची खतां तुवें पुसून काडली. खतां तुवें पुसून काडली. तुजो राग तुवें पयस केलोय, तुजो क्रोध तुवें निवोवंक सोडलोय. भोवन आनी भयणीनो, आमचो देव असलो दयाळेन भरलेलो देव तर ही दयाळाय आमी अनुभव केल्या गी. जायते फावटी आमी चिंतचे आसा की आमच्या बऱ्यापणाचेर हुंदोवन देव काकुळत दाखयता. आमच्या सांतीपणाचेर हुंदोवन देव आपणाचें बोगसाणें मेजून दिता. रेशन स्टोराक गेल्यार इतलेंच रेशन म्हूण आसा. इतलो किलो तांदूळ, इतलो किलो साकर, इतलो किलो गंव, इतलें लिटर तेल. तुमकां उडास आसतलें पयलें रेशन हाडचें. आमी चिंताव आमच्या बऱ्यापणाचेर हुंदोवन देव मेजून आपणाची काकुळत दिता म्हूण. हे सत न्ही मोगाळ पवन आनी भयणीनो, सत न्ही. एफेसकारांक बरयलेल्या पत्रांत सांत पावलो म्हणटा, अपार काकुळतीन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पासून पातका वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्ताचोवें पुनर्जीवन केलें. देवाचे दयेन तुमकां सोडवण मेळ्ळी. न्ही आमच्या सांतीपणाक लागून सांत पावल म्हणटा देवाचे दयेन तुमकां सोडवण मेळ्ळी. ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें खंयचें? तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणीय बाडाय उलोवंक नजो. देवाची काकुळत तुमचे वावटीचो फळ म्हूण तुमी बाडाय उलोवंक नजो. त्या देखून हांवें 4 फावटी बायबल वाचून 1000 रितीऱ्यो करून 100 कॅन्डलां पेटोवन 9 दिसांची नोवेनां सुखय नासतना वचून
देवाचें बोक्साने जोडयेत म्हूण चिंताय जाल्यार तूं रॉंग ट्रॅकार आसाय. आमी कोणेय काम करन आमचें बोक्साणें जोडूंक जायना. दिसभर काम केल्यार संजेच्या वेळार कूल मेळटा आनी सांगता की हांवें आज काम करून इतले पयशे जोडले, तितले जोडले. कामाक लागल्या वेळार पयलो सांबाळ हाताक मेळटना असलें एक चिंता आमच्या मोतींत येता. हांवें काम केलें आनी म्हज्या कामाचो फळ हो. ते संवसारी चिंतपान चलता, पूण देवाच्या चिंतपांत हांवें काम करन, हांवें जोडून देवाची कृपा जोडूंक जायना. बागार देवान दिवचें तें फुंक्याचें देणें. हें आमी मोतीन दवरूंक जाय. पयलें. दुसरें, देव आपणाच्या काकुळतेंत दयाळेंत इतलो उदार, पूण आमी तें वळखून घेवंक चुकतांव. कितें म्हळ्यार आमी चिंतांव की आमचीं पातकां येदीं व्हड, आमचीं पातकां टेरिबल. देवाक ही बोगसूंक जायत गी. हांवें हें देवड पातक केलां, देवाक हें बोगसूंक साध्य गी. म्हजी इतलीं पातकां आसात जल्मातावन ह्या पर्यंत, देवाक ही बोगसूंक साध्य गी. थोड्यांचो दुबाव. आनी थोड्यांक देव म्हाका संपूर्ण रितीन बक्षीत गी. थोडीं पातकां बक्षीत, पूण पातकां बक्षीत गी. पातकां बक्षीत, पातकां बक्षीत गी. तिसरें, देवाच्या बोक्साण्याक हांव योग्य न्ही. ना बा, हांव देवातावन बोक्साणें जोडूंक योग्य जाल्लो व्यक्ती न्ही. आय एम अनवर्दी. कशें बोक्साणें जोडलें, कुमसाराक गेलें हांव, पूण परत्यान ताचेच विशयेन चिंतचें. हांवें म्हळें पळया, देव आमची पातकां दर्यान घालन मासली धरूंक ना म्हूण बोर्ड घालता, पूण आमी कितें करता, आमी परत्यान वचून थंय मासली धरूंक प्रयत्न करता. म्हणजे परत्यान ताचेच विशयेन चिंतचें. हांवें त्या दाळा तें केल्लें, हांवें हे दाळा हें केल्लें, बोक्सां लागिना आंगी. तादेखून जायतीं जाणां कुमसाराक आयिल्ल्या वेळार परत्यान सांगचें आसा, फादर हांवें हें कुमसारान सांगलां, पूण परत्यान म्हाका डावट, बोक्सां लागिना आंगी म्हूण. ताका परत्यान सांगचें हांवें. परत्यान वचून मासली धरची संवय तांची. भोव न्हू न्ही भयणीनो, खंयच्याय एका ऑफिसांत, कंपनींत काम करीचे जाल्यार, काम मेळचें जाल्यार तुजी अर्हता पळयतात. तूं कितलें शिकलाय, तुजें एक्सपिरियन्स कितलें, तुजी कॅपॅसिटी कितलें. पूण हांगासर देव तुजी बायोडाटा पळोवन, तुजी CV पळोवन तुका बोक्साणें दिवचो देव न्ही. वॉक इन इंटरव्यू तूं ताचे लागीं गेल्ले बरीच, तुका बोगसून ताचो बूत, ताची धूव करचो देव तो. तर मुखार भोव न्ही भयणीनो, असल्या देवाचे काकुळतो बोक्साणें अनुभव करूंक कश्ट जाता जाल्यार आज एक काम करूंक जाय. कसलें काम तें? देवाच्या उतरांतावनूच सुटका जोडून घे. देवाच्या उतरांतावनूच सुटका जोडून घे. कशें? पवित्र पुस्तकांतलीं थोडीं उतरां तुज्या मोतीक तवळ तवळ उडासा काड. कशें तूं परत्यान वचून मासली धरताय गी, मासली धरीन वचो म्हणल्या जाग्यार ते मासली धरच्या बदलाक ही थोडीं देवाचीं उतरां तुज्या मोतीक हाड.
इसाया प्रवदेच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 30 आणि 8 वळ 17. देव आमची पातकां आपणाच्या फाटल्यान काडून उडयता. ही कास बिहाइंड हिज बॅक. फाटल्यान उडयल्लें परत्यान विंचून हाडूंक ना. ते नाका, गरज ना म्हूण ताचो अर्थ. उडास दवरा, हे इसाया प्रवदेच्या पुस्तकांतले वाचप. गॉड कास बिहाइंड हिज बॅक आर सिन्स. आमची पातकां तो फाटल्यान काडून उडयता. म्हजी पातकां तुजे फाटल्यान उडयल्याय. एक्झॅक्ट वर्ड्स. म्हजी पातकां देवान फाटल्यान उडयल्यांत. उडास दवरा. सांगा, म्हजी पातकां देवान फाटल्यान काडून उडयल्यांत. तेंच मुखार 40 आणि 3 अध्याय आणि 25व्या वळींत इसाया प्रवादी म्हणटा, तो आमची पातकां पुसून काडटा. पुसून काडता. सगळे म्हजे अपराध पुसून काडता. पुसून काडना जाल्यार कितें उरता? खत उरता. खत पळयतना आमकां उडास येता. नेंगे आंगार खंयचीं खतां आसा जाल्यार चिंतें एक्सिडेंट जाल्लें, खत आसा, मार्क आसा, आनी तो मार्क पळयतना आमकां कळटा, ओ येदोळ एक्सिडेंट जाल्लें, अशें जाल्लें, सगळें आमच्या मोतीक येता. पूण हांगासर देव आमच्या पातकांचे खत सयती पुसून काडता. ताचो उडास येयनजो म्हूण. सांगा पळया, तो आमचे अपराध पुसून काडता. हे तुम्ही सांगूंक जाय तवळ तवळ. तो तांचो उडासच काडना. जेरेमाया प्रवादीचे ग्रंथ अध्याय 30 आणि 1, 30 आणि 4 वळी. ते देखून मुखार भोवन न्ही बडिनो, ही थोडी उतरां, न्यायच्या पयल्या वाचपांतली थोडी उतरां, किर्तनांतली उतरां मोतीक तवळ तवळ हाडा. तेंच तुमचे मंत्र करून घेया. मंत्र म्हळ्यार तवळ तवळ सांगूनच आसचे. आनी अशें देवाचें बोगसाणें, देवाची काकूळ तूं क्लेम करा. म्हणजे त्या विशीं उलोवचे मुखांत्र, त्या विशीं आमकांचो उडास हाडचे मुखांत्र त्या बोगसाणेचेर आमचो भावार्थ आमी गूंड करूंक साध्य आसा. असलें एक होमवर्क करा. आनी जें कितें मिका प्रवादी म्हणटा तसले देवाचो अनुभव आमकां सुमेस्तांक जावं दी. पातकाच्या उडासांतल्या त्या बंदडेंत आमकां सुटका मेळो. पातक आमकां सुटका दिना. बगार पातकातावन आमी सुटका जोडल्यार मात्र आमचें जिवीत संपूर्ण रितीन 100% जियेतलें हांव. असलें भाग आमा सुमेस्तांक फावो जावं. भोवन न्ही बडिनो, आयचें कीर्तन देवा लागीं काकुळत आनी बोगसाणें मागचें एक मागणें जावन आसा. तुजी काकुळत आमकां दाखय सर्वेस्परा म्हणो किर्तनाचो श्लोक असो आसा. खंडीत जावन देव कनवळायेन, दयाळायेन आनी बोगसाण्यान भरलेलो. त्या देवा लागीं आमी काकुळत मागो न्हू. आतां हें कीर्तन, हें मागणें आमी सांगता मागीर. श्लोक. तुजी काकुळत आमकां दाखय सर्वेस्परा. तुजी काकुळत आमकां दाखय सर्वेस्परा. ह्या तुज्या गावाक सर्वेस्परा तुवें एक पावटी दया दाखयिल्ली. गुलाम जाल्ल्या जाकोबाच्या भुरग्यांक तुवें सोडून हाडली. तुजे परजेचे गुन्यांव तुवें बक्षिले. तिच्या सक्कड पातकांची कथां तुवें पुसून काडली. तुजो राग तुवें पयस केलोय. तुजो क्रोध तुवें निवोंक सोडलोय. तुजी काकुळत आमकां दाखय सर्वेस्परा. देवा आमच्या तारोका, नव्यान आमकां एकठांय कर. आमचें कितें वायट दिसलां तें दया करन विसर. तूं आमचेर सदां काळ रागार रावतलोय गी. संततीच्या संततेक आमचेर तापोनूच आसतलोय गी.
तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा. नव्यान आमकां जिवंत करचो नायंगी. आमकां तुजे परजेक तुजे सोवें संतोसू दिवचो नायंगी. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, येदळूच हांवें तुमकां सांगले बरे, येवच्या वर्साच्या बायबल डायरेक आमी पेज स्पॉन्सर आशेतां. जल्म दिसा संदर्भी, काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी वा देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुम्ही येवच्या वर्साच्या बायबल डायरीची पेज स्पॉन्सर करियेत. तुम्ही दिल्ली ती नांवां आमी त्या त्या दिसाच्या पेजीचेर छापता. मात्र न्ही, तुम्ही कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी तुमकां ती बायबल डायरी घरा पोस्टार धाडून दिता. तातूंत हर एक दिसाची वाचपां आसात, किर्तन आसा, वाचपाचेर नियाळ आसा. मात्र न्ही, संतांच्या जिविताचेरय उजवाड आसा, नोवेनां आसात, चालती मागणी आसात. वर्साच्या 365 दीस उपकाराक पडची ही डायरी खंडीत जावन तुम्ही वापरयेत, हेरांकी गिफ्ट जावन दिवयेत. आनी ह्या एका योजना मुखांतर जे कितें तुमी दिवची काणीक आसा ती आमी दोळे दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर वापरता. त्या देखून तुमची नांवां, तुमचे डेट्स आमकां धाडून दियात. म्हजो WhatsApp नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता, 9481263229. भोवमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर विक्टर फर्नांडीस कर्मिलेत, डायना फर्नांडीस बेंगलोर टाउन, जानेट मस्कुरेनस बेंगलोर टाउन, मारिजा रॉक डिकुन्ना बेळतंगडी टाउन, रसिफो विक्टर डिसोजा म्हापसा गोंया टाउन, एलिझा सिक्वेरा निड्डोडी टाउन, जेस्सी पिंटो बारकोर टाउन, लूसी पेस कुलशेखर मंगळूर टाउन, सुनील डेसा शंकरपुरा मस्कत टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदेन झेब्लिन फर्नांडीस मालाड मुंबय टाउन, पौलिन डिसोजा अंजलोर टाउन, जोझफ डिमेल्लो कुळाय होसबेट्टो टाउन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. पल्ल्या परत मेळया मोगाचो.